ajutați în povita cum ce navi. Am ce sunie Jesus Christ ce curpa, de la ce mod, în povita cum ce e cu tumci, să vă sunt. Mogar ba, voi nu. Am ce bași, gaia de părta, am ce stai mai ce vorbe, am vă pune am ce ascari, imaculat, o să stau stai bine mai. Dar era mai tot mic și mica și bar, cum a de arma cu ea. Aici avem la serviciu exact asta. Am inteligență și patra, dar tot ce s-a curit să va. Am ce am ce și mica, am autism, am ce și patra, dar am ce a fost în Caluna, cu care am fost în Caluna. Ani am patra, dar am fost și am să dăm pe ce bar ce am să stau. Am cui ne-ai pe bar? E bar ca camera, covidul cu scota, e bar ce m-a trezit și coni. Ani bar ce am pe atenta, am zana, am ce ce vine am ce purisă. Purisă n-am ce că paitor de cu nami, cu n-am ce ce vine, votul la parca, am ce ce vine, cu tot vorba, te-am cam vorea porta. Am e puris, te-am ce ce vine, sunt bun porta. Cross complete salary. Celer aici ia novena în Pavlietan, de o țară de altă mai de pe părere, e curis în păzor de adică e corporen zain a pășinistă. Unde e curis ce n-am de un sol de vena. E cum în șarul să bau păsă, am întrebat ce n-are. Ani n-am de o părere să o zătă. În zare de părere. Am înțeles că am ce treba, am ce ședere, am ce trece. Duhul ea, boxul ea, ea. Am practic, am practic, să-l rog. Sărbesc fără atunci de aia, Papa, tu s-o putrige Criatorul Eternă, tu va fără de s-a scris cinte ce ce mă nebiu, am ca pauă zâncea, cu ce curte, am ce cale zâncă iară cu. Ea mi-e mamă că am ce sumia, cu ce putea Jezu Crist, dar tu fără de, povedă cum ești cu nângie, dar ne rați mulțumit, dar s-a scris. S-a scris, na? Por lo asa, todo quito, por lo, todo.
करीतो आणि सगळी राष्ट्रां पांगू दवरता त्या मरणाचे छात्र सासणाच्या मरणाचो पोस करतलो आणि सगळ्या कोल्याचे दुखां वाटा ती दोन्ही सर्वेसो पुसून काढतलो आपले पृथ्वीचे आपले कोचेची लॉस तो पोस करतलो कित्याक सर्वेश्वरान अशी पास दिलेली आसा त्या दिसा म्हणलेली पळया हो आमचो देव आमची सोडून करतलो ताचे आमचो विश्वास आसलो होच तो सर्वेस ताचेरूच आमी विश्वास दवरतलो ताणे आमची सोडून केली देवी खुशालकायचे उल्लास सोडटा आणि सुखस्फुरीत जाता सर्वेश्वराचो हात या पर्वतार आसा देवाचे उदक म्हणतकीर सभा सर्वेश्वराच्या वरान सदांका म्हजे ठिकाण म्हणूया सर्वेश्वराच्या वरान सदांका म्हजे ठिकाण पांचवी चार तुझी सर्वना तुवें म्हाका दिसून तूं दिता तो म्हाका चोरी पावयता तूं म्हज्या पत्न्यांक जीव करता मान राखून तुज्या नांवाचो नीज मारल्यार म्हाका चलयतात सभा सर्वेश्वराच्या घरान सदांका म्हजे ठिकाण खालोखान खोण्यान हांव सांगल्यार कसलेंच वायट म्हजे ना येतलें हुस्को ना लागीं सुवासाय म्हजे जीव सदांच सूख उरो सकाळी दादे खोंगे सूर गोदाय ती म्हाका तूं दिताय सभा सदेश्वराच्या घरान सदांका म्हजे ठिकाण अच्या जावन क्रिस्मान फलयतात रुचीचे जेवण म्हाका बांदताय दोंगरी माथ्यार खेळ घालताय बरेपण उरपाक दिसान दीस गोसोशी म्हजे येवतली देव जाणा तुज्या मंगाची सभा सर्वेश्वराच्या घरान सदांका म्हजे ठिकाण सासणाचे विराट म्हाका पावले आवची घर म्हज्या देवाचे हें ठिकाण म्हज्या पावसाचे सभा सर्वेश्वराच्या घरान सदांका म्हजे ठिकाण उत्तराचे सगळ्यांक ताणें बरी केली मनी उलयता
कोर फुटलोई दोड जाता तोंटी सोलता गुड्या नोदो येता म्हूण कोयू लोक अचाप जालो आनी इज्रायलाच्या देवाक कोयकोन लागलो. पूण जेजू आपल्या शिसां लागून आपोवंक म्हणले, म्हाका ह्या लोकांचे चुरचुरे दिसता. आयज 3 दीस जाले म्हजे बरोबर आसा आनी जेवून खावन तांचे कडेन कांयच ना. उपाशी तांकां धाडूंक म्हाका खुशी ना, वेताना वाटेर ती पुरूंक आसा. शिसांनी ताका म्हणलें, तर ही एकचुरी सुवातेर त्या लोकांक जेवण घेवन पावशी आमचे कडेन उडे खंयचे आसतले. जेजू ताका विचारलें, तुमचे लागीं कितले उडे आसा? तांणी सांगलें, 7 आनी थोडी धाकटी मासळी. तेन्ना ताणें लोकांक दोनूय बसूंक लायली आनी 7 उंडे आनी मासळी आपल्या हातांत घेतली. देवाक दिनवासून ती मोडली आनी आपल्या शिसान घेतली आनी शिसांनी ती लोकांक वाटली. सगळीं धादोशी जाय चड जेवली आनी उरलेले कुटके 7 पळोवन भर ताणी हें कांय केलें. जेजू क्रिस्ताची सुरवात जेजूचो पाटलावदार म्हणटकूच तुजो पुरी सुखार. आयच्या तर पयल्या वाचपांत बरें जाल्यार इज्रायल प्रवादी एक बाकी कशें करता इज प्रपोसायज. तो म्हणटा ही आतां घाल या, तुमी तुमकां जेवण आसतलो, सोरो आसतलो आनी सगळें बरो सोरो बरें जेवण. फकत तुमी स्वत मानूंक जाय. हो जो वयर कोण राजा जेवण दिता तो कबडी तो मरणाचेर आग झुजतलो. जे चादर आसा ते तो फोडून उडयतलो. न्यूत्र आमकां मेळटा. त्या पर्वतार सगळे लोकांचेर पडलेलो आसा तो दुखीचो पड्डो तो काडून उडयतलो आनी सगळीं रास्ता बांदून दवरता ते मरणाचे चादर दिसतलो. सासनाक मरणाचो बसून करतलो. कोळ्या तो आमचो देव आमची सोडवण करतलो. तो ताचेर आमचो विश्वास आसतलो आनी बा हो लोक म्हणटा ताचेर विश्वास आसा आनी ताणें करून दाखयला. आमी आयज तर शिवप्रथम आमी आयकले जाल्यार पयर आमकां दोंगराक चोळून घेता तें आमकां मेळटा. जेजू दोंगराक चोळून थंय बसलो. त्या उपरांत थोडे काडले, कुड्ड्या काडले, मोन्या काडले आनी जेजू तांकां बरें आनी शेती जेजू पळयता आपणाची गरजा उपाशी आसा. कितें करपाचें तांकां उपाशी दिवन पावना म्हणजे ती वाटेर पडटली करून दारा येता ते जेवण दिवपाक तयार. हांगा जेजू तयार करता तांकां जेवण. मोगल भाव भयणी दोंगर चडप कडेन जायते जाणांक चडना आसा आनी कडेन चडप ना जाल्यार कडेन जाण ट्रॅकिंगाक कडेन गेले आसा आनी जी कोण ट्रॅकिंगाक घेता ती बेश्टी खाली हातान वचना. एक बॅग तरी हातार मारली आनी ते बॅगांत आसतले उदक कडेन जेवपाचें हावपाचें कडेन जेवण काडलें. तेच भाशेन जेन्ना हांवूय ल्हान आसलो तेन्ना आमी थोडे फ्रेंड्स आमच्या दोंगराचेर घेताले. कित्याक दोंगराचेर कोणताले पुलीस आसलो 4 जाणां इंच आनी आमी एक प्रेय करताले. गोव करून उदकाची बाटली गरजेची. दोंगर चडटा चडटा काम येतालो. कित्याक चडशीं 3:30 वरांचेर ह्या वेळार आमी चडटाले. कित्याक 5 पयलीं आमकां वयर पावपाक जाय आसा. पयले पावटी गेल्ले एक पावटी 5 दिसले मेळपूच ना. कित्याक मागीर परतून आयले सोंपला परतून पळयले आमी कांय ते पोकले नासलेले. दुसरे पावटी चळले आनी जेन्ना आमी वयर पावले इतकी खुशालकी भोगली जमजमीत बारें हे आपले जिवा आसा ती समाधान हाडटालें. वयर जावन आमची घरां पळयल्यार लोकांची एक दोळ कसो दिसतालो आनी थंय एक आगळीच दुसरेच भाशेची खुशालकाय. सर कोण कोणी नदर काडल्यार खूपच झाडां आनी दोंगराच्या पोतार आसलेल्यान थंय आमकां एक दुसरेच भाशेचो स्वभाव पासून आमचे भितर दिसून आयलो. थंय गेले उपरांत धाकटे आसून म्हजो इश्ट म्हणूंक लागलो मागणें करया. एक धाकटे मागणें करताले कितें उदक आसा तें पियेताले आनी मागीर खुशाल बीन देंव म्हणटाले. हे बॅग वयर व्हरपाक जायते पावटी घुसांत उरताले. खुशालकायेच्या नदर चडटले तेन्ना तर हे बॅग दूद हाडटा ट्रॅकिंगा वयता तेन्ना भुजाचे मातशे पेज येता जाल्यार आमी जेजूची फाटल्या उदारांत बाप्तीज मारता आनी आमी
पुरी सरम जाय जाल्यार पुरी वर्तनय करून आमची भुसाकडे बुद्धते आणि हाका लागून ही वाट चलता चलता आमकां एक ऑप्शन आसा पयले सुवातेर तूं वाट चलोंक सोदताय की ना एज अ फॉलोअर ऑफ जीजस वुड यू लायक टू वॉक दिस पाथ ऑर नॉट हो पयलो प्रश्न नाका जाल्यार आमी जाय दिसांक सोडून घेता जाय तो लोक ओस्तानी आनी रोडून देखून ही वाट चलता कित्याक चलता कित्याक वयर पावले उपरांत ते तेंगशे पावले उपरांत कित्याक तरी सोबीत आमकां रावता म्हणून आमकां खबर आसा जे कोण अनुभव उरलो ना ती फुडें वाटेर सोडून घेतली पूण जी कोण जाणा ते वयर डोंगराचे तेंगशेर कितें तरी आसा जे खरेंच म्हाका खुशालकाय दितली जाल्यार इतलो चड पुरीस आसून तो जेजूचो फाटलो जाल हो पुरीस घेवन चडटलोच आनी जरी तर आमकां जाण जावंक जाय हे डोंगराचे तेंगशेर कितें आसा तें जाल्यार जेजूचें जिवीत पळोवपाचें जितले फावटी आमी पयल्या वाचकांक पळयलां दुसऱ्या सुखवर्तनांक आयकलां दोनूय जे आमकां वाचपां आसा ते डोंगराचे तेंगशेर ही एक खबर सांगता थंय जेवण आसा बरो सोरो आसा आनी हांगा जेजू बरेंच जेवण रांदून कसो दिता जितके मास्ते आसले कडेन पावस आमचे ब्रेड कशे आसलेले जेजू म्हणटा आय डोंट लीव देम हंग्री ती म्हजो बाटला करून आयल्यान वयर देखून आयल्यान आनी म्हज्या कडेन आतां सोडूंक जाय जावचें ना थोडे आसा जेवण म्हजे लागीं दी हांव दोगराज करून दिता आनी जरी तर आमकां जाण आसा जे खरें जे दोंगराचेर कितें मेळटा तें हे दोंगराचेर भोगसण मेळटा हे दोंगराचेर सागरीपीस मेळटा आनी ह्या दोंगराक पुरीस घेवन चळल्या उपरांत तुकाच फुडें मरप पडटा आनी होच तो दोंगर कालवाराचो जे हे दोंगराक चडटा तेन्ना जेजू आपूण पुरसार मेळ्ळो सोरो म्हणून रगत दिलें जेवण म्हणून आपलें जें मांस दिलें आनी जी कोण हे जेजू पाटल्या पळयता तांकां हें जेवण जावं रगत आनी मांस जेजूचें फावो जाता आनी ह्या जेवणाक लागून हे जेवणाची आशेर ही आस म्हणटा ती नॅगेटीव्ह न्हय वायट वायट नदरेन न्हय पूण हे जेवणाची आशेर लोक ही वाट चलता कितल्या जाणांक पण त्रास करना हो दोंगर चडटा तेन्ना जेजूच्या वेळार थोडे गेले मोणे गेले कुड्डे गेले थोडे म्हणटा ते घडये जे कोण आमी चलोवंक सोदिना फुडें आमकां पावना गेले ना ते आतां लागून आमकां ती वाट चलोवंक दिसना कित्याक घडी तो भावार आमकां जायते मागता आमचे घडचे कुड्डे गेले म्हणजे कुड्ड्यांनी कुड्डे आसून विकून जेजू पळयलो तेंगशे आमी जायते फावटी पुरीस घेवन कुड्डी कशी करता पूण जायते फावटी हो पुरीस नाका पळोवंक नाका आमकां घडये पयशांचे प्रॉपर्टीचे हो खान मार पडटा आनी असलो खान मार उपरांत ही वाट आमी चुकता आमी तेंगशेर वचोंक सोदिना आमी मागीर खंय तरी सायडींतल्यान जाता दुसरी म्हणजे वाट मेळटा काय म्हणून कित्याक ती आमकां सुसेग कशें दिता रिलॅक्सेशन कशें दिता आनी ते कोर्स काडूंक आमकां लाभ आमकां दिना म्हणटकूच जें तें सोंपें ज्ञान सोदूंक सोदता जी कोण मोनी जी चळलली तांकां खबर आसलें लागून मोने जावन देखून वयर पावल्या उपरांत आमकां उलोवंक मेळटले आमी जायते फावटी पुरीस घेवपी फोगे कानबस दिता उलोवप आमी उलोवंक सोदिना आमच्या जेजूला आमी विसरता तें आमकां दिसता आमचे वाटेर फकत आमीच आसा पुरीस घेवन फकत जीजिस्टींग जेजू आमचे बरोबर आसा आनी आमी उलोवंक विसरता आमचे जेजू लागी आमी ताचे खातीर उलयना तितले फावटी आमकां दिसता आमी इसरी आनी मागीर आमकां आनीक टायम मेळटा हांव इसरून चलता सोडून दिता आमकां जरी तर भावांतान खुटो आसाय जरी तर दोळ्यांनी खुट्टो आसाय संवसारी मदले आनी जरी तर तूं मोन आसा जेजू कडेन उलोवंक सोदिना जाल्यार ही वाट तातूंत भोव हांव करप मोगाळ भाव पयटू हातूंतल्यानच कितें तरी आमकां घोटाय मेळटा आमी ह्या दिसाचे भेटेक भाग घेता ह्या आदार आमकां याद जाता आनी हो कालवाराचो योग ह्या आदाराक पडटा ताका लागून आमच्या लागीं गायन आसा कालवाराचो योग करून बाबा हे देवीचेर आतां जाता जे कितें घडलें तें तेंगशे ते दोन दिसा मिसाचे बेटी आदाराक पडटा जे जेजून सांबलेले मांस आनी रोगाचे जेवण व्हडलें जेवण आमी
आमकां दिता की आयज देखून दिता आमी जायते फावटी जेवण जेवपाक वखद एक वडयेक उपयोग जावंक सोदता तें जाल्यार बरें संवसारीक जेवण पूण जेजूचें जेवण हें जेवण हें जिजस प्रभाजी म्हणटा विश्वास कर तुज्या देवाचेर जेन्ना तूं तुका जेवण दिता म्हणटा तेन्ना सोरो बांदता म्हणटा तेन्ना तो बरेंच दिता आनी मागीर आमकां मेळटा की तो लोक मागीर परखून पातला तो इस्रायलाच्या देवाक की ताका आमी पळयलें जाल्यार म्हाका भाव पळयलो ते आर्ताला वयलो आयज परतू जेजू मास मेरो कित्याक तुमी पातला घालप तुमी जरी तेंची पळोवंक नको तुमी जर खबर नाही कितें तें जाल्यार आमी पात म्हणून सोदतल्या पूण आमकां जाणां तेंचे कितें मेळटा ह्या दोंगराक कितें मेळटा ह्या आल्ताराक ह्या आमच्या पणजेचे पिरबजेक आल्ताराक कितें मेळटा जाल्यार आमचो विश्वास आमच्या देवा लागीं आसतलो आनी ही आमची वाट चलो पाटलागार कशी सदांच आमकां घटाय मेळटली तुका मागीर कळटलें तुमच्या बाबार तुज्या जिवितांत चलोवंक कादार दिता तुका मागीर कळटलें म्हज्या त्या कांद्यार पयशे प्रॉपर्टीचो कांद ना पूण खरेंच म्हजो खुरीस आसा जो हांव म्हज्या काळजांत घेवन आसा तोच हांव घेवन चलता आनी जितले पावटी जेजूचे लागीं तूं उलयतली तेन्ना तुका कळटलें की हांव तें उलयतां म्हज्या बाराबर जेजू आसा म्हाका भाव पयली आमी आमचे परबेक तयार जाता अखबार मारियेचे पोरगे तिणें ही वाद आनी आमकां तर खात्रीच आसा आमी तर आमच्या बायबलांत पवित्र पुस्तकांत मेळटा जेजूच्या बसका वेळार ताका ते खांब्याक करून मारता पळयता कुर्सार मोरो पळयात अखबार मारी आपणाचे पुताचे कूल आपणाचे उडयेन घेवन राव पळयून ती चडली वाद शी हॅज बीन ऑलवेज वॉकिंग आनी आमची आकवार म्हणजे पवित्र नीज करून शी इज अ होली लेडी आनी आमकां ही आस्थारी फावो जाल्या आमकां पणजेच्या भाव पणजेच्या भाव पळयना जरी तर तूं आनी हांव म्हजी वाट एकसुरी चलता तशी दिसता ती खुर्साची वाट जाल्यार उगडास दवर आकवार मारिया आमच्या बरोबर आसा आनी ही वाट चलतना जे भाशेन तिणें आपणाचें जे निर्मळपणान सांबाळ्ळें तेच भाशेन ती आमकां जेजूची पाटलावदार करची आनी ती जेजूची पयली पाटलावदार करची आमकांय आदार दितली आमचें जिवीत निर्मळ सांबाळपाक पवित्र करपाक जाल्यार हे आमच्या मुवेनांत आमी मागया की सायबीण मागीर आमी जेजूची पाटला करूंक सोदता जेजू आमी मान दिता तो म्हजो देव एक एक पावटी फुड्या म्हणून सोडटा आमी पाट चलो कोश पळयल्यार म्हाका दुसरे बाबी कशें वचून दिसता पूण सायबीण मागीर जे भाशेन तुवें तुज्या पुता घरा बरोबर चलली हांवूय तुजो पूत तुजी दूद म्हजे घरा बरोबर चल जे भाशेन जे तुज्या पुतान खुरीस घेता तेच भाशेन म्हज्या जिवितांत खुरीस आसा दुसऱ्याच्या खुरिसाक वचपो कडेन धाकटो जायत ल्हान जायत व्हड जायत पूण म्हजो खुरीस नाका तो एक वेगळोच मातशें म्हज्या बरोबर चल हें आमच्या मागणी जावन दी आनी ह्या दिसाचे भेटेन जेन्ना आमी आतां देवाक आमी आमची देणी भेटयतली तुमच्या खुरीस भेटोया कित्याक हांगा घेवन लोवान सरो मास रवत जातले आनी तुमचे खुरीस घेवन वयर चडो ते तेंचेर चड पावपाक आदार मेळटलो ते तेंचेर पावले उपरांत जिवीत कांय बरें आनी जेजू कडेन बरोबर तुमी येतात जाल्यार ताची वाट तुमी चलोंक सोदतात जाल्यार तो तुमकां उपाशी केन्ना धाडचो ना आनी केन्ना उपाशी आपोवचो ना तुमकां सदांच पोटभर जेवण पावप करतलो तुमकां ती घटाय दितलो आनी मागीर पावप म्हणटा आनी प्रेज साफीश जेजू कशें करतलो जाल्यार देवाची कुर्बान आमकां करून तरी आमची चिंतन घेवन आमी मेसेज करतली Thank you.
तुका समोर दिता. तुज्यो अवणी पोत वेळ सडवणीचे वाक्य आमकां चलय आनी तुज्या जिवितांत आमकां अदीक अदीक वाटवली. ते आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नावी आवडले. सर्वेश्वर तुमचे सोपे आसू, देखून आतां देव तुज्या बरोबर आनी सर्तीच्या चड दरबारा सांगता की तुजे मैमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्रात्मेक गायली ती देवी पवित्र कर म्हणून आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुन्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रक्त आपलेच खुशयेन पोस्ट मरण ससुतल्याच्या तांणी रक्त घेतलो. तुका दिर्घासून तो म्हणलो, तो आपल्या शिसान दिलो आनी म्हणले हो तुमी समेस्त दिया आनी तयार ती म्हजी कूड तुमचे कसो सगळी खुशी. तेच पडीन जेवण जातूच त्याने पावस घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसान दिली आनी म्हणले तुमी समेस्त दिया आनी पियेया ती म्हज्या रक्ताची पावस नव्यान सासणी कोराराची रोगत पात्राचे बोक्सान घ्यायच्या तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत ते वार ते म्हज्या उकड्यास जाता. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू संगता त्या जेजूतल्यान पवित्रात्म्याच्या एक कोणाक सर पद विधार बाबा
सर्वांतरणी पर गुरुता शासनाच्या शासना अवगत जे जे नाम मागणे शिकवेला त्या मागणे ते आमचे पूरी इच्छा पूर्ण करेगा म्हणून आमचं देवाची शेळी संसाराचे पाप काढते हे शेळीचे जेवण आमच्या पहिल्या सोपी सुखाती
Quando vai a papà, è di te che c'è una cipolla, fa tanti anni sotto. In Gesù c'è solo una cipolla che non lo vende a casa. E mi manca Gesù Cristo, anche se mi ha voluto. Amen. Se il vescovo ti uccide, ti assunto, ti chiedo, non so il cuore della te, va, anche tu, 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 Mohar doa kori nu, amchi bolle ki sangati kori, tumi mata bol sangati, koi dini nai, eva ke masani, minne ki sangati, mati tumi bolche, tumi sangati bolche. Ida tu amchi.